नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या मंत्रिमंडळ बसकेंत मंत्र्यांक चड उदक पियात अशें सांगलें। घरच्या जाणटे आवयक आनी जाणट्यांक फोन करून उदक पियेवपाक लायात अशें तांणी म्हटलें। ही गजाल बरीच ट्रोल जाली आनी ताचे मिम्सूय तयार जाले। भाजपाक तशी नाटकां करपाची संवय आसाच, पूण सगळ्याच गजालींकडेन आमी जोक म्हणून पळोवपाक जायना ही गजालूय बीन तितलीच खरी। जून म्हयनो सुरू जालो, आमी वाट पळयतात ती पावसाची, पूण हे फावट आमच्या नशिबान नेमकें कितें आसा हें कळपाक शकना। एक तर उटंगाराचो पावस पडून हुंवार येवपाक शकता, नाजाल्यार पावसूच ना अशें जावन दुश्काळग्रस्त परिस्थिती निर्माणूय जावपाक शकता। गरमी आनी उश्णता इतली वाडपाक शकता की आतां मेरेन कोणेच हाचो अणभव घेतलेलो नासतलो। ही शिटकावणी जगभरातल्या हवामान खात्यांनी दिल्याच, पूण आतां संयुक्त राष्ट्राच्या संवसारीक हवामान संघटना म्हटल्यार WHO हांणी दिल्या। हे फावट अल निनो तीव्र जावपाची शक्यताय आसा आनी ताचो संवसारीक हवामानाचेर खर परिणाम जावं येता। खंयचीय नैसर्गिक आपत्ती येता तेन्ना सामान्य गरीब मनीस पयलो बळी पडटा। अशा वेळार ह्या गरिबांक सामान्याक कसो आदार दिवप हाचो विचार आनी हाची तयारी सरकारान करपाक जाय। आमचें सरकार सध्या भलत्याच गजालींनी व्यस्त आसा। खरें म्हटल्यार अशा वेळार लोकांक जागृतकाय करून सादूर करप गरजेचें, पूण सरकार अशें वागता की फाल्यां परिस्थिती आयली जाल्यार जे वाचतात ते सरकारचे, बाकी मेले ते गेले। अल निनो म्हटल्यार एक नैसर्गिक आनी ठरावीक काळान घडपी हवामान संबंधित एक प्रक्रिया। या प्रक्रियेत पूर्व आनी मध्य पॅसिफिक महासागराच्या पृष्ठभागाचेर उदकाचें तापमान सरासरी परस वाडपाक लागता। हे वाडल्या उपरांत अल निनोची स्थिती तयार जाता। या तापमानांतल्या वाडीक लागून संवसारीक मान्सून चक्रांत व्हड बदल जाता आनी ताचो परिणाम म्हूण पूर, दुश्काळ आनी हीटवेव्स तयार जावपाक जाता। आमचे मुख्यमंत्री अजून मेरेन हाचेर उलोवंक ना आनी काल मुखेल सचिवान बसका घेतली, तातूंतूय बीन हो विशय चर्चेक येवंक ना। हाचो अर्थ सरकाराक हाचें कांयच पडलेलें ना, नाजाल्यार इव्हेंट आनी कमिशना भितरूच सरकार गुरफटलां आनी ताका हाचेर चिंतन करपाक वेळ ना। पूण एक गजाल खरी की निमणो सोंपतलो सामान्य मनीस, पूण होच सामान्य मनीस पेटून उठलो जाल्यार तो ह्या बेजबाबदार राजकारण्याक सोंपोवपाक मातूय फुडें फाटीं पळोवचो ना, हें तितलेंच खरें।